घरा कडेन वच्चा पयलीं आमकां स्टेशनरी शॉपानूच वचपाक जाय. गोडसांचो एक चार्ट घेवपाक जाय. बाबूक असायनमेंट आसा दिसता. कसले दीस आयले न्ही आतां. आमच्या वेळार शिवणी चिमण्यो कश्यो चिवचिव करताली. इतले सुंदर आसले सगळे. जायते कडेन पक्षी पळोवपाक मेळटाले. आतां गोंयांत तसले कांयच उरले ना. सगळे पक्ष्यांचे फोटोज बी सगळे बुकांचेर चार्टांचेर पळोवचे पडटा. भुरग्यांक सगळे चार्ट पळोवन शिकोवचे पडटा. फुडें फुडें जनावरां दिसत गे देवा खबर. हांगा मनशांक रावपाक जागो ना. तूं जनावरांचे कितें घेवन बसला. एनिवेज आय हॅव सरप्रायज फॉर यू. चल दाखयता. सरप्रायज? हय. दाखयता. पळय हो आमचो प्लॉट. हो प्लॉट आमी आमचें घर बांदपाक घेतला. हांगा येतलें आमचें घर. हे पळय हीं सगळीं झाडां हांवें जळोवन घेतलेलीं आसा. आनी दोन तीन व्हडलीं झाडां आसा तीं रोखडेंच कापून घेतलो. आनी प्लॉट आमचो लेवल करून घेता. यो दाखयता तुका. हांगा येतलें आमचें घर. हांगा आमचो रूम. वयर बाबाचो. घरा मुखार आसतलें एक सोबीत सुंदर गार्डन. आनी गार्डना कुशीक एक स्विमींग पूल. आनी हांगच्यान सुरू जातलो आमचो एक नवो संवसार. हांव, तूं आनी आमचो बाबा.